दिगंबर कामत एकदांचो मंत्री जालो. 3 वर्सां आमी आयकतात, आज जाता फाल्यां जाता, जावून जायना. आतां कोतान तो एकदां मंत्री जालो आनी मंत्री जातकर आमी एक जर असो सारांश घेतलो जाल्यार कितें कळटा आमकां की 2007 ते 12 बीजेपीचे वर्करांनी येदे व्हडली एजिटेशनां केली, इतले तांकां घोटाळेबाज सरकार म्हणलो आनी तो सरकार आज 7 जाण तेन्नाचे मंत्री म्हळ्यार 12तले 7 2007 आनी 12तले मदीं 7 जाण जे मंत्री तांचे आशिल्ले ते मंत्री आजूय त्या सरकारान आसात. म्हळ्यार कोण? एक दिगंबर कामत, दुसरो विश्वजीत राणे, तिसरो बाबूश मोन्सेरात, चौथो रवी नायक, पांचवो सुभाष शिरोडकार, सवो निळकंठ हळदणकर, सातवो मोविन गुदिन. आता जर पळोवंक गेले जाल्यार 12 मेंबर कॅबिनेटान दिगंबर कामतीची मेजॉरिटी जाल्ली आहा. आनी ओरिजिनल बीजेपी वर्करांनी ज्यांनी इतले आपले तकली धोडावन हांकां उडयले आनी परिवर्तनाचो सरकार 2012 हाडलो, तांकां मेसेज कितें? तांकां रेस्ट इन पीस, सुशेगाद रावात. आतां आनी कांय ना, कांय उलोवपाचें ना, तुमी सुशेगाद रावात. होच सरकार तुमकां. आनी 2007 ते 12 जे सरकाराक आमी सपोर्ट करताले तोच सरकारात आयिल्लो आसा अशें काँग्रेसवाल्यांकूय दिसतालें. सो तशें पळोवंक गेलें जाल्यार परिवर्तन बी कांय जावंक ना. ओल्ड वायन इन न्यू बॉटल.